Romans chapter 8 verses 15. रोमकारांक बरयल्ल्या चिठीत 8व्या विस्वारांत 15वी ओळ काढून पळया आमी. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by whom we cried, Abba, Father. कोंकणींत वाच. तुमकां आनी एक पावस भिरांतीन व्हरतात असलो गुलामपणाचो आत्मा तुमी घेवंक ना. खरेंच म्हणल्यार तुमकां देवाची आपणायली भुरगीं करता तो आत्मा की तुमी घेतला. पळय, ह्या वेळार मोगाच्यान देवा कारगा बायबल अशें सांगता आसा, तुमकां परत्यार एगेन जावन बरयला ती. तशें जाल्यार बायबलांतल्या उतरां वरवीं आमकां कळटा, पयले आमी एका भिरांतेच्या गुलामपणाच्या जिवितांत आमी पडून आसल्यो. एका भिरांत घालता तो आनी गुलामपणाक व्हरता तो आत्मो पातकाक लागून आमचे भितर आयिल्लो. आमी भिरांतेपणाक आनी गुलामपणाक आमी पडून आसल्यो. कोण पाताक करता तो पातकाचो गुलाम जाता साकून बायबल आमकां सांगता जॉन चॅप्टर 8. मोगाचेरो आज एक सत आमी जाणा जावंक जाय. देवान आमकां जेजू क्रिस्ता वरवीं ताच्या कुर्साच्या साखरिपिसा वरवीं ताच्या मरण आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमचें तारण केलां आनी आमकां सुटका दिल्या. आनी देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या काळजांत धाडला. तो आत्मो आमकां क्रिस्ता वरवीं क्रिस्ताचे एकवटांत आमकां देवान जेजू क्रिस्ता थंय नवी रचना केल्यान आदलें काडलें. आदलें गुलामपणाचें जिवीत, भिरांतेचें जिवीत जेजू क्रिस्ता वरवीं देवान आमचे जिवितांतलें काडलां. आतां आमी नवी रचना. आतां सगळें देवातावन आमचें तें आसा तें नवेंपण देवातावन आयलां क्रिस्ता थंय. मोगाच्या भावनान भयणीनो, आदी एका जिविता भितर आमी आसल्यो. बायबल सांगता आसा भिरांते भितर आमी जियेता आसल्यो आनी गुलामपणांत आमी आसल्यो. पातकाक लागून आमी पातकाचे गुलाम जाल्यो आनी भिरांत आमच्या जिविता भितर आयली. बायबल आमकां जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्सेस 10 उत्पत्तीच्या बुकांत 3ऱ्या विस्वारांत 10वी ओळ. He said, I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid. ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें प्रसाद आयकलो आनी हांव विंगडो आसा म्हूण येवन दिसलो. पळय, देव विचारता आसा आदामाक आनी एवेक नांव काण आपयता आसा, तूं खंय आहा? तेन्ना आदाम सांगता, पळय तुजो पावलांचो आवाज हांवें आयकलो आनी हांव भिरांतेन लिपलो कित्याक हांव विंगडो आसा सावन कळ्ळें. मोगाचेनो ह्या वेळार ह्या सुवातेर आमी पळयता, आमी येदोळ पर्यंत आमी आयकलां नेकेडनेस, विंगळेपण. हें कितें विंगळेपण सांगल्यार फकत कपडे नासतना जावचे? मोगाचेनो कपडे पयलेय नासले, उपरांत कपडे नासले साकून तांकां कळ्ळें साकून सांगता आसा नेकेडनेस तांणी पळयलें साकून. मोगाचेनो कंप्लीट बायबलांत आमी समजूनी अर्थ घेतले तेन्ना नेकेडनेस सांगले आसा न्हू, इनसेक्यूर. ते प्रोटेक्शनांतल्यान भायर गेले, देवाच्या प्रेझन्सांतल्यान भायर सरले. देवान तांकां ताच्या मोहिमेंत तांकां संपूर्णयान दवरलेले. केन्ना पाताक केले ते देवाच्या मोहिमेंतल्यान भायर सरले, देवाच्या प्रोटेक्शनांतल्यान भायर सरले, देवाच्या प्रोविजनांतल्यान भायर सरले, देवाच्या कम्फर्टांतल्यान भायर सरले. देवातावन ती भायर सर आयली, पयस गेली. तेन्ना मोगाचें विंगळेपण सांगल्यार एम्प्टीनेस सारकें पळयल्यार खाली जाली ती. फकत तांच्या कुडीचें विंगळेपण न्हय, तांच्या जिवितांत आसले देवातावन आयिल्ले कितें सगळें तांकां सांबाळटा आसले, राखता आसले, समाधान दिता आसले, शांती दिता आसले, खुशालकाय दिता आसले, ब्लेस करता आसले, सगळे गेले. ती देवातावन भायर सरले तेन्ना ती नेकेड जाली, हांगले एम्प्टी जाली, ती खाली जाली. तांकां कळ्ळें आमच्या लागीं कांयच ना, आतां आमी रिती जाल्या, खाली जाल्या. आनी तांकां देव राखता आसलो, तांकां देव तांचो आलाशिरो जावन आसलो, देव तांकां प्रोटेक्टर जावन आसलो, देव तांची सावळी जावन आसलो. साम 91 वाचल्यार कळटा देव कसो आमकां प्रोटेक्ट करता.
देव तांचो किल्लो जावन आसलो, देव तांचें बळ जावन आसलो, देव तांचें कम्फर्ट जावन आसलो, देव तांचें प्रोविजन जावन आसलो, तांचो प्रोटेक्टर जावन आसलो. देव संपूर्ण तांकां दवरलेले. केन्ना ती पाताकर देवातान पयसान गेली, देवातान सेपरेट जाली, तेन्ना देवातावन आयिल्ले सगळें तांच्या तावन पयसान गेले. मोगाचे न्हू, आज आमी कपडे आसूं पुरो आमच्या कुडीचेर जाल्यार आमी नेकेड आसा. फकत कपडे घालतात नेकेडनेस लिपला सांगून न्हय मोगाचे न्हू. नेकेडनेस जावन आसा, विंगळेपण जावन आसा. देवातावन एकलो मनीस भायर सरता तो संपूर्ण देवाचें प्रोटेक्शन, देवाचें कम्फर्ट, देवाचो मोग, देवाचें सगळें होगडावन काडून घेता. ह्या वेळा आयकात मोगाचे न्हू, एक बरें एग्जाम्पल जावन तुमी रावात. खरें सांगता जाव, आज आमी एक बॅड एग्जाम्पल जावन रावता क्रिस्तांव जावनी. राग येवंक पुरो तुमकां. राग आयल्यार हांवें कांय करूंक जायना. मुखाचे न्हू, आज आमी एक बावार्थी जावन खरें आमी एक गोवायकी जावन आसात. एक पास्टर जावन पास्टा बरी जियेता आसा. राग, उसांबळ, काय झगडी, केस्तांवां, वायटपण, मेळेपण, खुन्नाटकाय असले प्रकार करून भोंवता आसल्यार हें देवाचें कांय ना. तें आमी बावार्थी तशेंच. मोगाचे न्हू, एक तुमकां सांगता, ह्या सुवातेर येवन बसली 2 वरां आनी हांगा तावन गेली, कोण ब्लेस जायना. 1000 वर्सां बसल्यार हांगा कोण ब्लेस जायना. सोबेक येना काय म्हणून हांव सांगना. सोबेक आयिल्ल्या हर एकल्यांनी देव कितें उलयता तें आयकून तें आपल्या जिवितांत घालूंक जाय. इल्लेपणी कितें जाता तेन्ना आमी नितळ जाता. डॉक्टरा लागीं गेले सांगून जायना. प्रिस्क्रायब केल्ली टॅबलेट्स आसात त्यो घेवपाक जाय न्हू. हांव एक मनशाक वळखता, एकली कोण एकली. डॉक्टरा लागीं उठल्या बसल्याक डॉक्टरा लागीं इतली टॅबलेट हाडली, एकय घेना. घरा हाडली, दवरली, आनी एक डॉक्टर. ते समाधान जावंक ना, आनी एक डॉक्टर लागीं ती परतून हाडली, आनी एक. मागीर सगळ्यो मिक्स, खंयच्यो कोणाचें कांय कळना. असले आमचें जिवीत अशें जावन आसा आजकाल. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आज हांव कितें सांगूंक सोदता आसा, कितें देव आमकां ताजे उतरांतल्यान दिता तें आमी पाळिना जाल्यार, आमच्या जिवितांत घालना जाल्यार ताजें फळ आमी पळोवंक जायना. पूण देवाचें उतर आयकता आनी पाळटा तो मनीस सुभागी. देवाच्या उतरा वरवीं देव आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ वाडयता आनी ताजी पदवी आमच्या जिवितांत काम करता आनी आमच्या जिवितांत ताजी महिमा, ताजे मिलाग्र्यो पळोवंक आमच्यान जातात. ह्या वेळार आमचे भितर भिरांत, बायबल सांगता आसा, सगळे मनशा कुळ आज भिरांते भितर जियेता आसा. कित्याक सैतानान आज भिरांते भितर हाडला आमकां. कित्याक आमकां देवातावन ताणें मेकळें केला आनी आमकां देवाच्या प्रोटेक्शनांतल्यान भायर काडला, देवाच्या प्रोविजनांतल्यान भायर काडला. आतां आमकां खरें सांगचें जाल्यार आमी भरवोसो नासलेले एका भिरांतेच्या जिविता भितर आख्खो संवसार जियेता आसा. संवसारा भितर असली व्हडली पिडा दुयेंस भिरांत. आज कितें भिरांत सांगता की कितें पिडेक वकात, कितें पिडेक वकात. कोण सांगता आसा दुकरामास काय नाका, कोण सांगता आसा गोंव काय नाका, कोण सांगता आसा पीठ काय नाका, कोण सांगता आसा तेल काय नाका, कोण सांगता आसा भाजी काय नाका, कोण सांगता आसा तें काय नाका. कोणी सांगना. देवाचेर विश्वास दवर न्हू. कंप्लिटली तूं देवाच्या प्रोटेक्शना पोंदाक सेक्यूर जावन राव सांगना. मोगाचें न्हू, आज स्ट्रेस आनी फियर आसा न्हू, पिडेक मेन कारण जावन आसा. भिरांत, इनसिक्युरिटी सांगता ताका. आज तांणी आदावानी येवेन एक पानांचे आंग वस्तूर केले सोन आमी आयकता. ते पानां गुंतली आनी एक आंग वस्तूर केले. ताजो अर्थ संवसारांत न्हू तांणी प्रोटेक्शन सोदलें सांगून अर्थ. ताजो अर्थ खंयचे देवा लागीं प्रोटेक्शन तांकां मेळोवंक ना, तांचें जिवीत कवर करूंक जावंक ना तांकां. ते तांणी तांच्याच उपकाराक नातल्या पानांचे कपडे उरतात, सकाळीं बांदल्यार सांजेर पावतात. आज आमची सिक्युरिटी तशीच. आमी आज आमचे हांव आनी तूं पयशांतल्यान आमी सोदताय. भाटां, ग्रेस्काय, एज्युकेशन आनी कितें, थोडी भुरग्यांच्या वाटेंतल्यान, थोडे गोवाच्या वाटेंतल्यान, थोडे बायलेच्या वाटेंतल्यान. मोगाचें न्हू, कोणूच तुका राखूंक शकना, कोणूच तुका सांबाळूंक शकना. तुका राखूंक आनी सांबाळूंक शकता सोर पदवेदार देव, तोच आमचो आलाशिरो सांगता. बायबल सांगता आसा
सोमी देव म्हजो आला शिरो, देव म्हजो आला शिरो. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय? खरें आज आमचो जेजू क्रिस्त आमचो आला शिरो जावन आसा. वाचून पळय आतां. So we say with confidence, the Lord is my helper, I will not be afraid. What can man do to me? सोमी देव म्हजो आला शिरो, मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय? ताचो अर्थ कितें? आमचो आदार कोण? आमचो प्रोवायडर, प्रोटेक्टर, कम्फर्टर, हिलर कोण? वय देव जेजू क्रिस्त. मनशाच्यान कितें करूंक जाय? ताचो अर्थ कितें? मनशाच्या लागीं कित्याक वयता तूं? मनशाच्यान कांय करूंक जायना, देवा लागीं वच. देव म्हजो आला शिरो, जाल्यार आमी कोणा लागीं येतात? मनशा लागीं येता आमी. आज मनशाचेर आमचो बावर्थ, तो ब्रदर प्रेयर करता, हो ब्रदर प्रेयर करता, तो पास्टर प्रेयर करता, हो पास्टर प्रेयर करता, तो म्हाका राखता, ताज्या लागीं फोन कर सांगे, हाज्या लागीं. मोगाच्या भावनान भयण फोन करनाका, सांगना. ताज्या की पयले तुजो आला शिरो तो जावं दी, तुजो बावाड तो जावं दी, तुजें खडाप तो जावं दी, तुजो प्रोटेक्टर तो जावं दी, तुजी सावळी तो जावं दी, तो तुजो किल्लो जावं दी, तो तुजें बळ जावं दी. कांयच तुका भिरांत ना. मोगाच्या न्हू आज आमी कितें करता? आमी तो म्हाका राखता, हो म्हाका राखता, हो म्हाका सांबाळटा, तो म्हाका सांबाळटा, ताका प्रेयर कर सांगला, हाका प्रेयर कर सांगला, त्या प्रेयर टावराक हांवें मॅसेज धाडली, हाका टावर धाडली, तुजें टावर हांगा कोसळ्ळा. तूं रडत बसला. देव सांगता आसा, देव तुजे मागणे आयकूंक सोदता, तांचे मागणे न्ही. आकांताच्या वेळार हांवें ताका उलो मारलो, ताणें म्हजे मागणे आयकले सांगता. आकांताच्या वेळार गांवांच्या लोकांक उलो मारलो, तूं रडोवन बसलो. कोणें उलो मारूंक जाय आकांताच्या वेळार? भिरांत. आकांताचो वेळ सांगल्यार भिरांतेच्या वेळाचेर तूं ताका उलो मार, तो तुका आदार दिता, तो तुजे मागणे आयकता. हालेलुया. मोगाच्या भावनान भयणीनो, आज भावार्थ्या भितरय भिरांत आहा आज. कित्याक ते मोग संपूर्ण जावंक ना. आज म्हज्या काळजांत आसूंक बरो, तुमच्या काळजांत आसूंक बरो. कित्याक बायबल सांगता आसा 1 John chapter 4 verses 18. There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. मोग आसा थंय भिरांत ना. मोग आसा थंय भिरांत ना. परतेन संपूर्ण मोग भिरांत पयस करता. संपूर्ण मोग भिरांत पयस करता. कित्याक जंय कास्त आसूंक येत थंय भिरांत आसा. खंय खास आसूंक येता थंय भिरांत आसा. आनी ताका भेद दिसता ताचो मोग सोंपाणेक पावूंक ना. कोणा थंय भिरांत आसा ताचो मोग संपूर्ण एक पावोंक ना. मोगाच्या भावनान भयणीनो, आज आमच्या काळजांत पळय सगळ्याकी भियेता आमी. आमच्या फुडार आपसोत भिरांत आमकां कितें एक खबर आयकल्यार आमी भियेता. कोणी बावर्ती सांगता आसा आनी मुखार कितें खावचें, कितें जेवचें कांय कळना. रेट अशी सट्टा आसा, सगळी म्हारगाय जाली. म्हारगाय जाल्यार तुवें भियोंक जाय? बायबल सांगता आसा तूं भियेनाका. कित्याक तुजो प्रोवायडर देव जावन आसा. तूं देवाचेर बावाड दवर. देव तुका खंयच्या वाटेंतल्या देवान सांगला, हांव तुज्या गरजांनी हांव तुका पावतलो. संवसाराच्या लोकांक ती गरज खंय तावन येता आनी कोण प्रोवायड करता ताका खबर ना. ते कितें चिंतात, हांवें काम केल्यार म्हज्या लागीं पयशे आसल्यार म्हज्या लागीं दिता, पयशे ना जाल्यार पोटाचेर ओलो कपडो घालतलो, 4 दीस परतलो, ताचे बरोबर मरतलो तो सांगता. बायबल तशें सांगना. पळय, तुका रचलेलो, तुका आपयल्लो देव विश्वासी तुका केन्नाच सांडचो ना आनी सोडचो ना. तो तुजी भूक जाणा, तो तुजी ताण जाणा, तुका कितें न्हेसोवंक जाय जाणा, तुजे भलायकेक तो आदार जावचो, बरी भलायकी जावचो, तो पेकोवणदार जावन आसा. तूं दुखी आसतना तो तुजी शांती जावन आसा. तो तुज्या सांगाता रावता. तुज्या अस्कतकायेन तो बळ जावन आसा. मोगाच्या भावनान भयणीनो, आपयल्लो देव विश्वासी. ताजे पसून त्या देवाचेर आमी बावाड दवरून चलया. ताजे पसून तूं कोणा थंय मोग संपूर्ण जावंक ना. मोग सांगल्यार देव. कोणा थंय देवाची संपूर्ण येवंक ना, थंय आनी भिरांतय उरता. थोड्यांक अशी भिरांत, फाल्यां आमच्या लागीं पयशे पावनात, पयशे नात. ताजे पसून तूं सैतान अशें सांगता, तुज्या लागीं भरपूर पयशे आसल्यार तूं साल्वार जाता. पयशे पुंजावचे पयशे पुंजाय पुंजाय पुंजाय
1 करोड असल्यार 2 करोड, 2 करोड असल्यार 10 करोड, 10 करोड असल्यार 20 करोड, मोगाचे न्हू हजारांनी करोड असल्यार तूं दादोस जायना, तुजी भिरांत वचना. आनी एक वाटेन पयशे चड जाल्यार एकदां कोण चोर व्हरता सांगची भिरांत. कोणी चोरतलो येतलो. बायबल सांगता आसा न्हू, तुजी ग्रेस काय सरकार पुंजाय, कित्याक संवसारांत पुंजायल्यार कोण येता? चोर येता, सानस येतले, वाळटी येतली, खंयच्यानी काबार जातले. तुका हांगा सेक्युरिटी ना. मोगाचें न्हू, मनीस आज आपली सेक्युरिटी आपलेच प्रोटेक्शन करूंक सोदता आसा. आदावान आनी येवेन केल्ल्या बरी तांणी पानाचे कपडे केल्ले. तशेंच मनीस आज पयशांच्या वाटयेंतल्यान, ग्रेस्कायच्या वाटयेंतल्यान, शिकपाच्या वाटयेंतल्यान, मनशाच्या वाटयेंतल्यान, दुसऱ्या वाटयेंतल्यान हे म्हाका राखतले, हे म्हाका सांबाळटले, हे म्हाका चलयतले. मोगाचें न्हू, तुज्या आकांताच्या वेळार ते खंयच्याय आदाराक येना. फकत तूं तुज्या आकांताच्या वेळार तुका आदार दिता तो सर्ग आनी प्रितूम रचतलो, तुकार आसतलो, तुजी सोडवण केल्लो, तुज्या पासून मनीस जावन आयलो, खुर्सार मरोन मेल्ल्यांतलो 3ऱ्या दिसा जिवंत उठलेलो जेजू क्रिस्त एकलोच, दुसरो कोणूच ना. मोगाचें न्हू. हालेलुया. तोच म्हजो आला शिरो. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत? मोगाचें न्हू, आज आमी पळयता आसा जायते फावटी माय पायन अशें सांगचें आसा, म्हजे 2 भुरगे आसात, म्हाका कांय भिरांत ना. आयकलां तुवें? आतां भुरगे कामाक लागले तर आमकां कितें उण्या? कामाक लागो काजार जावं मागीर रडणी पळय. म्हजो चेडो म्हाका चोयना. म्हजो चेड्याचेर बाड धरून कोणें सांगलें देवान आपयला तुका? चेड्याचेर बाड धरूंक देवान आपयला? चेडवाचेर बाड धरूंक आपयला? ना. चूक केल्या तुवें. कित्याक देवाच्या जाग्याचेर तुज्या चेड्याक दवरला, देवाच्या जाग्याचेर तुज्या चेडवाक दवरला, आनी ती म्हाका पोसताय. ती तुका पोसूंक शकना. देव सांगता आसा तुजी भुरगीं तुजो आला शिरो न्हय, हांव तुजो आला शिरो जावं. तसल्या भुरग्यांनी आदार दिवची गरज ना. भुरग्यांनी आदार दिवंकूच जाय. हांव ना सांगना. भुरग्यांचो कायदो माय पायक मोग करचो, म्हाताऱ्या प्रायार तांकां आदार दिवचो, तांकां सांबाळचें. जाल्यार केन्ना तूं देवाचेर बावड दवरता, देव तांची काळजां बदलतलो, देव तांकां शिकयतलो तुका आदार दिवं. तूं देवाचेर बावड धरना, तांचेर बावड धरला, तांकां देव केला, तेन्ना काबार जालें तुजें जिवीत. मिस्टेक कोणाची? आमचीच. आमी देवाच्या जाग्यार भुरग्यांक दवरले, देवाक काडले कुशीक, टेम्पररी प्रोटेक्शन हे कपडे, पानांचे कपडे केले आंगाचेर, ते तुका राखूंक शकनात. जेजू क्रिस्त, हांव खरें सांगता आसा, जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो, खुर्सार मेलो, देवान मनशाक सांगलें पळय आदामाक आनी येवेकी तांकां एक सामडे, एक रक्तान भरलेले सामड्याचे कपडे न्हेसयले सांगता आसा. ते टेम्पररी जावन आसले जेजू येता पर्यंत. मोगाचें न्हू, जेजू आयलो, जेजू खुर्सार मेलो, ताज्या रक्तान ताणें धूळ नितळ कर आमकां ताजी काशा भुरगीं जावन विसून काडली. ताजो आत्मो आमचे भितर आयलो, भिरांतेचो आत्मो भायर गेलो, घटाय आनी बळ दिताचो आत्मो आमचे भितर आयलो. तो आमकां देवाची भुरगीं केली ताणें, आनी आब्बा बापासून उलो मारूंक ताणें शिकयलें. आदल्या गुलामपणाच्या भिरांतेच्या जिविताक तो व्हरून पावयना. तो आमकां घटाय आनी बळ दिवन देवाची भुरगीं कर, देवाच्या राजाची दायजी करता. तो आत्मा आमचे भितर आसा. आज भिरांते भितर ना. मोगाचें न्हू. आमी 2 तिमोथी chapter 1 verses 7. For God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power, of love, and of self-discipline. कित्याक देवान आमकां दिला तो आत्मो आमकां बेजूड करिना, पूण देवाचो आत्मो आमकां घोटायेन करता. भावा भयणीचो मोग आमच्या काळजांनी वाडयता आनी आमच्यो वायट मंडळ्यो दमावंक शक्ती दिता. हांगा सांगता आसा देव आतां आमकां खंयचो आत्मो दिता? मोगाचो आत्मो. देव मोगाचो आत्मो दिता. बायबल सांगता आसा देवान पवित्र आत्म्या वरवीं आपलो मोग आमच्या काळजांनी वतला. वया न्ही? रोमन्स चॅप्टर 5 verses 5 सांगता आसा देवान पवित्र आत्म्या वरवीं मोग आमच्या काळजांत वतला. देवान मोग पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या काळजांत वतला. तो मोग देवाचो मोग, तो मोग आमच्या काळजांतली भिरांत धांवडयता. तो मोग आमच्या काळजा भितरले, आमच्या काळजा भितर सैतानान भिरांत घालून दवरल्या, इन्सेक्युरिटी घालून दवरल्या. तुका सोडटले, तूं मरतलो, तूं काबार जातलो, तूं भिकारी जातलो, तूं लजेक पडटलो, तुका आनी मुखार वचूंक जायना.
कॉन्फिडन्स ना आमकां भरोसो नातलें जिवीत आमचे भितर आसा कित्याक हे सैतानान घालून दवरला तूं पिडेस्त जातलो तूं मरतलो कोण सोरतले तुका कोण लजेक उडयतले कोणाच्यांनी कांय करूंक जायना आमकां मोगाचें आज फाल्यांचे चिंतून आजीक भियेता आसो आयका येता सगळ्यांची भिरांत कितें सांगल्यार फाल्यां बसत आयका येता फाल्यां बसत ताजे बसत मॅथ्यू चॅप्टर 6 अशें बरयलां फाल्यांक आयचे फाल्यांची चिंतून तुमी खंत करिनाकात खंत फियराचे एक संबंध असली वस्ती वरी इन्सिक्युअर आणि वरी भिरांत्याचे एक सैम ते गुण फाल्यांची चिंतून खंत करची कितें जातलें खबर ना चिंतून चिंतून रडचे वया न्ही ना चिंतून पळया हांव इतलें विचारूंक सोदता हांगा आसल्या खंयच्याय मनशान फाल्यांचो दीस कोणें पळयला फाल्यांचो दीस पळयल्लो एकलोय आसा संवसार अरंभ जाल्ल्या त्या तावन आयच्या पर्यंत फाल्यांचो दीस पळयल्लो एकलोय ना फाल्यांच्या दिसाची खंत करतलो मनीस 100% पळोवंक ना खंत करता आसा फाल्यांचो दीस आमच्या जिवितांत येवंकूय येना आयचो दीसच पळयला तुमी फाल्यांचो दीस फाल्यां आयचो जाता एक्चुअली आमी सैतान सांगता फाल्यांचे देव सांगता आयचे आमी खंयचे आयकता आसो थिंक अबाउट टुमारो कोणी रागार जायनाका आतां म्हजेर ते इन्शुरन्स पॉलिसी करूंक आयिल्ले मनीस सांगतात तशेंच थिंक अबाउट टुमारो सगळो तूं कितें आज सगळें आसा रे फाल्यांचें चिंतून पळय रे सगळो तर आमचो इन्शुरन्स असो वयर आसलो तो सांगता आसा डोंट थिंक अबाउट टुमारो सो हो ही इन्शुरन्स पॉलिसी दुसरीच फाल्यांची चिंती नाका कित्याक फाल्यांचो दीस तुज्या हातींत ना फाल्यांचो दीस म्हज्या हातींत आसा फाल्यांचे दिसाचें जिवीत तुजें म्हज्या हातींत आसा कित्याक हांव तुजो प्रोवायडर हांव तुजो प्रोटेक्टर हांव तुका प्रोविजन दिता तो हांव तुजो देव कोण एकलो सांगूंक लागलो पॉप्युलेशन इतलें चड जातलें मनशाक खावपाक जेवपाक आसचें ना जातलें मोगाचें न्हू एक मनीस ही देवाची आलोचना नासतना एक मनीस ह्या संवसारांत जल्माना देव तो मनीस जल्माता सांगल्यार ताका जाय जाल्लें जेवण ताणें तयार करूंक ना मोगाचें आमचो देव कॅल्क्युलेशन सारकें तो जाणा आमच्या भाशेन न्हय तो देव जाणा मुखार 1000 वर्सां मुखार कितें घडटलें आनी फाल्यां कितें घडटलें परवां कितें घडटलें ताजे पासून सैतान कितें करता सांगलें आसा न्हू आमकां फाल्यांचें चिंताप घालून आमकां भिरांत घालता आमी फाल्यांचें चिंतून आमी भिरांतेन खडखडटा आकांतून पडटा मोगाचें देव सांगता आसा हांव तुका केन्नाच सांडचो ना आनी सोडचो ना बायबलांत बरयलां 365 टायम्स भियेनाका मोगाचें केन्ना पाताक कर मनीस भिरांते भितर आयलो त्या दिसा हांव देव मनशा लागीं उलयता आसा भियेनाका हांव तुजें आलाशिरो जावं आसा हांव तुजें बळ जावं आसा हांव तुजी सावळी जावं आसा हांव तुजें प्रोटेक्शन जावं आसा हांव तुजी भलायकी जावं आसा हांव तुजी शांती जावं आसा हांव तुजें समाधान जावन आसा हांव तुजी खुशालकाय जावं आसा हें सगळें देवान आमकां भरोसो दिल्लो आसा 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1:20 सांगता आसा देवान कितें सगळें बासायलां तें जेजू क्रिस्ता वरवीं वय जालां सत मानतात तुमी मोगाचें आमी सत मानना जाल्यार ह्या संवसारांत कित्याक उपकार नातली मनशां जातले हांव For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. And so through him the Amen is spoken by us to glory of God. कित्याक देवान केल्या तितल्योय भासवण्यो ताचे सगळे होय जाल्यात आनी त्याच पासत ताचे वरवीं देवाक महिमा दिवचे खातीर आमी आमेन म्हणटा आमी आमेन म्हणटा तशेंच जावं सांगता कित्याक सांगल्यार देवान कितें सगळें बासयलां ते बासवण्यो आण बावार्थ्यांक न्हय जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या हर एका देवाच्या भुरग्यांक देवान बासवण्यो केल्यात त्यो सगळ्यो बासवण्यो सुमया जेजू क्रिस्ता ते आमच्या जिवितांत वय जाल्यात ताजे पासत तो पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन ते देवान बासायल्ले ते जिवितांत म्हज्या जिवितांत वय जावं तशेंच जावं
आमेन सांगल्यार मोगाच्या भावनान भयणीनो त्यो बासोवण्यो म्हाका आनी तुका देवान दिल्लेल्यो आसात क्रिस्तांतय. कोण देवाचे उतार आयकता, देवाचे उतार पाळटा, क्रिस्ता सवे देवाचो पूत जाता, ताका ते देवान करून दवरलेले आसा. ताचे भितरली भिरांत मोगाचें न्हू, केन्ना एक मनीस क्रिस्ताच्या एकवटान देवाचो पूत जाता, देवाचो आत्मो ताच्या काळजांत येता, देव ताच्या काळजांत मोग ओतता, मोग देवाचो मोग पवित्र आत्म्यावरवी आमच्या काळजांत देंवून येता. तो मोग आमकां भिरांत घालता तो आत्मो न्हय, देवाच्या मोगान भरता तो आत्मो देवान आमच्या काळजांत ओतला. केन्ना आमच्या काळजांत मोग सांगल्यार आसा न्हू देवाचे संपूर्णय. आतां गो मुजो मोग करता जाल्यार अर्थ कितें? खंयची एकली बायल म्हाका सांगता ह्यो गो मुजो मोग करता अर्थ कितें? गोचो मोग करता, मैसूर पाक हाडून दिता तुका, मैसूर पाक हाडून दितात मोग. गो आं गो मुजो मोग करता, सदां तुका रोजान दिता. हां तुका कपडे भरपूर कपडे भांगार, मग कपडे भांगार खावचे जेवचे हे न्हय मोग सांगल्यार अर्थ. गो मुजो मोग करता सांगल्यार घोव म्हाका समजून घेता, घोव म्हज्या दुखांत म्हाका बुजोवन जाता, म्हज्या अस्खतकायेंत म्हाका बळ दिता, म्हज्या जिवितांत तो म्हाका समजून घेवन म्हाका म्हज्या पिडेन हांव पिडेस्त जाल्ले तेन्ना तो म्हाका आदार दिता, हांव दुखेस्त जाल्ले तेन्ना म्हाका बुजोवन दिता, हांव अस्खत जाल्ले तेन्ना बळ दिता, म्हाका म्हजे सगळ्या वाटेन तो समजून घेवन म्हाका सांगात दिता. ताचो अर्थ म्हाका बक्षिता तो हांवें चूक केल्ले तेन्ना, म्हाका सगळ्या वाटेक तो आदार जावन रावता. हो मोग मोग करता सांगल्यार अर्थ. म्हजी बायल म्हजो मोग करता, वय बरें बरें रांदून दिता, बरें रांदतात जालें, रांदून दिवपाक जाय, फाल्यां हांव दिनासतना रावतात तुमी. मोग भाशणांत सांगल्यार मोग सांगल्यार रांदून दिवचें न्हय, फाल्यां हांव रांदिना सोड, तूं लाचार जावन मरतलो बायल रांदिना जाल्यार. मोगाचें न्हू, रांदता कितें आपसो तूं तुज्या बरेपणा आपसो तूं सांगल्यार मोगाचें न्हू. मोग सांगल्यार आसा न्हू समजिकाय, आदार दिवचो, खालते जावचें. देव आमकां समजून घेता, आमचे अस्खतकायेंत आमकां बळ दिता, आमी चुकले तेन्ना आमकां बक्षिता, आमी अस्खत जाल्ले तेन्ना बळ दिता, पिडेस्त जाल्ले तेन्ना पेकयता, दुखेस्त जाल्ले तेन्ना बुजोवन दिता. सगळो वेळ सगळे सिच्युएशनांत आमकां समजून घेवन आमच्या सांगाता रावन आमकां मुखार व्हरता. तो मोग देवान पवित्र आत्म्यावरवी आमच्या काळजांत घाला. ताका लागून आमी दुखेस्त जाल्ले तेन्ना देव आमकां बुजोवन घेता, आमी अस्खत जाल्ले तेन्ना बळ घेता, आमी एकसूर जाल्ले तेन्ना सांगात दिता तो आमकां. मोगाच्या भावनान भयणीनो मोग सांगल्यार वो देवान पवित्र आत्म्यावरवी वो मोग आज हे संवसारा भितर ना. आज आमी काजार जावं की भियेतात, कित्याक सांगलें थंय देव ना थंय न्हू. हाका दुबाव केन्ना सोडटा, केन्ना फाटल्यान फट मारता, तो केन्ना सोडटलो, तो केन्ना म्हाका नागयतलो, ते केन्ना म्हाका. संवसार तसो जाला आज. संवसार विश्वासी ना, मोग विश्वासी, देवाचो मोग. खंयच्या मनशाच्या काळजांत तो मोग आसा तो मनीसी विश्वासी, तो एकामेकाक विश्वासी, देवाक विश्वासी, मनशाक विश्वासी आसता. हांकां देवाचो मोग तो भिरांत पयस करता. आज एका मनशाच्या काळजांतली भिरांत पयस वचोंक जाय जाल्यार ताणें पवित्र आत्म्यान बरोवंक जाय, देवाच्या मोगान संपूर्ण जावंक जाय, आनी त्या घराब्या भितरय तो देवाचो मोग संपूर्ण जावपाक जाय. आज जायतीं काजारां डिवोर्स जाता आसात. पयलीं आयकलां न्हू तुमी, आतां इंडियांत गोंया नंबर 1 जाता आसा डिवोर्सांत, गोल्ड मेडल इंडिया. गोंया नंबर 1 जाता आतां, कित्याक जायतीं काजारां मोडटा आसा तांकां. आमकां कळना कित्याक, कितें आपसोत फियर, इनसिक्युरिटी, डावट. मोग नासले तेन्ना चिटींग सुरू जाता. थंय मोग आसा थंय विश्वासपण आसता. कित्याक आज काजारी जिविता खंयच्या देवान काजार घडला त्या काजारी जिविता मध्ये देव ना, देवाचें प्रोटेक्शन ना. थंय फियर काम करता आसा, भिरांत काम करता आसा. ही भिरांत मनशाक नागोवण्यो करून पावयता, ही भिरांत मनशाक अविश्वासपणा करून पावयता. दुबावता मनीस एकामेकाचो मोग करूंक जायना. त्या पासत मनशाच्या काळजांतली भिरांत पयस केल्ले तेन्ना पाताकी पयस जाता, कास्ती पयस जाता,
मनीस एकामेकाचो मोग करूंक शकता. देवाचो मोग आनी मनशाचो मोग वाडोवन येता भिरांत पयस जाल्ल्या तेन्ना. आज ती भिरांत देवान क्रिस्तांतय आमच्या काळजांतली काडल्या. नाजाल्यार मनीस देवाच्या किसड पयशांच्या मोगा फाटल्यान धांवता. पयशे आमचो कितेंय करूंक लागता, नागवणी, चिटींग आनी कितें कित्याक तो देवातय सिक्योर ना. ताजे पसून तूं दुसऱ्याच्या मनशाच्या बोळसाचेर ताजी नदर पडटा. वया ना, कशें हाका कांताया, कशें हाका टोपी लावया, कशें हाका काडया, ताका काडया. वया न्ही, मोगाचें न्हू. देवाच्या मोगांतय बरलोलो मनीस, देवाचेर विश्वासी मनीस केन्नाच तें चिंतिना. ताका खबर आसता म्हजो देव म्हजो आलाशिरो, म्हजो देव म्हजो प्रोवायडर, म्हाका देव कांयच उणें जायना. सोमी म्हजो गवळी, सोमी म्हजो गवळी जावन सांगता. मोगाचें न्हू, ही भिरांत आज मनशाक डिस्करेजमेंटा मदें हाडटा, डिसअपॉयंटमेंट. देवाचो मोग ना जाल्यार मनीस ह्या संवसाराच्या खुशालकाये फाटल्यान येता. मोगाचें न्हू, संवसाराचे वस्तू आपले प्रोटेक्शन थोडे आज पळयात, थोडे धर्मामध्ये धर्माचे लिडर तांचे प्रोटेक्टर. आमचो पाद्री आमचो बिस्पा, आमचो तो आमचो वो आ. तुज्या आकांताच्या वेळार बिस्पी येना, पाद्री येना, कोणी येना, तूं सकयल पडून खसलोन येता. ते गुरुजी सांगतात आमकां तो गुरू असल्या पुरो, हो गुरू असल्या पुरो, तो असल्या पुरो, वो असल्या पुरो. खंयचोय बाबा येना, खंयचोय गुरू येना, खंयचोय येना. आमच्या मदें तशेंच खंयचोय पास्टर येना, ब्रदर येना, कोण येना. थोडे पास्टाच्या शर्टाक लांबतले, थोडे पास्टाच्या ब्रदराच्या कोपड्याक लांबून आसते. मोगाचें न्हू, हांगा पास्टाचेर ब्रदराचेर कोणाचेर विश्वास दवरूंक बावाड दवरूंक आमकां आपोवना. आमच्या पसत कुर्सार मेल्ल्यांतल्या जिवांत उठलेल्या क्रिस्ताच्या एकवटांत जियोंक आमकां आपयला. तेन्ना भिरांत पयस येता आमची. हर एकाके आमी दुसऱ्यांचेर डिपेंड जावन भोंवताय. हे वचोंक जाय आमचे भितरल्या मोगाच्यान. तेन्ना फियर पयस येता. केन्ना खरें आमी आमच्या देवाक, आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक काळजांत संपूर्ण मोगान आमी भरताव, तेन्ना मनशाचेर आमी बावाड दवरूंक वचना. मनशाचेर आमी विश्वास दवरना. मनशाचो आमी मोग करता वय, मनशाचेर विश्वास दवरूंक देवान आपोवना, आपयला. इवन घोवान बायलेचेर ट्रस्ट करूंक जायना, मोग करूंक जाय. ट्रस्ट एकल्याचेर, कोणाचेर? देवाचेर. मोग आसा जाल्यार तो ट्रस्ट आसताच. घोवान बायबल सांगता आसा तुज्या बायलेचो मोग कर, तुज्या घोवाचो मोग कर. घोवाचेर विश्वास दवर, बायलेचेर विश्वास दवर, देवाचेर तूं विश्वास दवर सांगून आपयला. कोण देवाचेर विश्वास दवरता तो बायलेचो मोग करता, घोवाचोय मोग करता. सारकें न्हू? पळय, आज आमी देवाचे किसड मनशाचेर आमी विश्वास दवरून चलता ते मनीस जावन आसा. तेन्ना सकला पडटा आमी. तेन्ना आमकां सैतान सकला घालून सोडटा आमकां. आमी मोगाच्या भावान भयणो केन्ना देवातान मनीस पयस गेलो, संवसाराच्या वाटयेंतल्यान आपले सिक्युरिटी, प्रोटेक्शन सोदूंक भायर सरलो. संवसाराच्या वाटयेंतल्यान तुका प्रोटेक्ट करूंक जायना. संवसाराच्या वाटयेन खंयचोय तुजे देव किल्लो ना जाल्यार दुसरो किल्लो ना थंय. देव सांगता आसा एक कोंबी पिलांक आपल्या पाखाट्या बांदाक दवरता तशें हांव तुका दवरता. कोण मनीस दवरूंक शकता? हांगा एकलो मनीस आसलो, ताचें नांव हांव कितें नांव सांगूंक वचना. तो इज्रायलांत प्रॅक्टीस केले, इज्रायलाचे ताका संबंद आसलो. ताणें एक हें केलें, ताका कितें सांगतात, घराच्या पोंदाक एक बॉम्ब पडले ते वेळार लिपून बसचे. ताका कितें सांगतात म्हाका नांव येना. बंकर बॉम्ब शेल्टर बंकर. ताणें बंकर केल्लो व्हडलो, आनी तो ताणें एलराम दवरले कितें बॉम्ब फुटोंक आसल्यार फी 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 आयकता. तेन्ना बायलेन गोवन भुरग्यान ताजे भितर वचून लिपून बसचें. आनी तो सांगता आसलो म्हाका कांय जायना, हांवें इतलें घट घर बांदलां. आनी मोगाचें न्हू, एक दिसा एक दुयेंस येवन चड प्राय जायनासतना मरोवन गेलो. बंकरांनी प्रोटेक्ट करूं ना, कोणेंच प्रोटेक्ट करूंक जावना. मोगाचें न्हू, देव आमचो प्रोटेक्टर. मोगाचें न्हू ना करून जमून सांगना. आज इज्रायलांत आसा, इज्रायलांत लाखांनी लोक ताजे भितर धांवता आनी प्रोटेक्ट करता. करूंक म्हणून जमून सांगना. ताजे वरनी आमचो तें आसा वय, ना सांगना हांव. आमचें घर आमी बांदचें कित्याक? पावसांत प्रोटेक्ट करूंक आमकां वतात तावन आनी कितें तावन सोरांत तावन जानवरां तावन वया न्ही. घर ना म्हूण सांगना देव.
घरा वरनी देव पयले आसूंक जाय, बंकारा वरनी देव पयलो आसूंक जाय. मोगाचेनो जेजू क्रिस्ता सवय देवाची भुरगीं जावन देवाच्या एकवटांत रावले तेन्ना ही फियर सांगता ती आमच्या काळजांत हाडून पयस वचोंक जाय. सदांच ह्या भिरांते मदें आमी जियेता आसात. भिरांतेक लागून आमी पिडेस्त जाता, भिरांतेक लागून ड्रग एडिक्ट जाता आमी, भिरांतेक लागून अल्कोहोलीक जाता आमी, भिरांतेक लागून आमी स्मोकर जातात. कित्याक सांगल्यार भिरांत भितर आयिल्ले तेन्ना मायंड चलना, ते वळू आमकां इल्लेशे फ्री जावन थोडे सांगतात इल्ले बेजार आयिल्ले ते एक सिगरेट बरी करता. सो म्हाका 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 खबर ना कोण आमचे मदें ओडटलो, कोण हांगा सिगरेट कोण ना न्हू. हय, कोण एकलो सांगूंक लागलो म्हाका हांव तकले तेन्ना एक बियर मारल्या 2 बियरां जाय काय फुल्ल जोश येता हांगा. वय बायबलान खंय बरयला, खंयचो वर्स तो तुका तकले ते 2 बियरां तुका कुडीक जोश खंय ना. मोगाचें न्हू, सोरो जावं, बियर जावं, सिगरेट जावं, ड्रग्स जावं, आमकां तातूंत सुटका दिनात. देवाचो मोग क्रिस्ता थंय देवान आमच्या काळजांत वतलो पवित्र आत्मो क्रिस्ताच्या एकवटांत रावून आमी देवाच्या मोगांत आमी वाडले तेन्ना आमचे भितरली भिरांत पयस वता. मोगाचें न्हू, एक भिरांत नासलेले खरें सांगता आसा आज आमच्या जिवितांत आमी खुशाल बरी जिवीत जिवंक जाय. भिरांतेत जावन आमी मेकळे जावपाक जाय. संवसाराच्या खंयच्याय वस्तूक आमी कोण संवसाराचो इश्ट जाता तो देवाचो दुस्मान जाता. पळया न्ही, देवाचो संवसार इश्ट जावंक आमकां आपोवना, देवाचो इश्ट जावंक आमकां आपयला. जेम्स चॅप्टर 4:4 सांगता आसा कोण संवसाराचो इश्ट जाता तो देवाचो दुस्मान जाता. आनी आमच्या भितर देवान घाल्लेलो आत्मो खुन्नाटकायेन भरता सांगता. त्या पसतू देवान आमकां जेजू क्रिस्ता सवय ताची भुरगीं जावन विसून काडल्यान, ताच्या मोगान आमची काळजां भरल्यान, ताचो मोग दिसान दीस आमच्या काळजांत वाडत वयता आसा. आमी ताज्या सारकी जाता आनी ह्या संवसाराचे खंयचीय भिरांत आमकां ना. मोगाचें न्हू, पिडे बसत, दुयेंसां बसत, मुखल्या फुडारा बसत, भुरग्यां हांगा आसात, मुखार फुडार कितें जाता म्हूण कळना, कितें कळना, भिरांत दिसता. भिरांत दिसता, भिरांत कित्याक? देव तुजो फुडार, शिकाप तुजे फुडार न्ही. शिकाप तुजे जिवितांत एक देवान तुका शिकाप दिला. देव ब्लेस करतलो त्या शिकपाचेर, देव बरें सर्वीस दितलो, देव तुका जाय जाल्लें सगळें दितलो. त्या पासून देवाचेर आमी बावर दवरून जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान ताची भुरगीं जावन ताचे महिमे पसत जियेया. देव आशिर्वादीत करूं हर एकल्याक, देव ब्लेस करूं, देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड.